विसावा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. भायर नुस्तें विकता म्हण थळाव्या मार्केटांत बसपी नुस्तेकारांक गिरायक जायना अशी कागाळ फाटलो कितलोसोच काळ जालो थळावी नुस्तेकारां करतात. जाल्यार पालिका म्हणटा, आमी भायर नुस्तें विकप्यांचेर कारवाय केल्या. आतां 8 उपरांत कोणी नुस्तें विकता आसत, अशें आसल्यार मार्केट नुस्तेकारांनी म्हाका कळोवचें, हांव पुलिशेक कारवाय करपाक सांगता म्हूण नगराध्यक्ष नंदादीप राऊत उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. काय ना, आतां भायल्यान 15 कडेन नुस्तें विकताय, 15 कडेन नुस्तें विकताय, बाजाराक गिरायक येयना. आतां हे पयलीं आमी आतां 25 वर्सां जालीं हो बाजार केलोल्या आनी 25 वर्सां जालीं आमी बाजार चलयताय. हे असले आमी केन्नाच चोवंक ना. 25 वर्सां आमी चोवंक ना. हे आतां आमी चोयताय. आतां लोक हे कोत्ता ते चोयताय, मिनिस्टरूय चोयताय, कौन्सिलरूय चोयताय आनी सगळीं चोयताय. कोणाची कोण खबर घे हूं ह्या बाजार बांदपाचो. 4 दीस बांदताय, 4 दीस बांदताय. तो म्हणटा आपूण बांदता, हो म्हणटा आपूण बांदता. तुमचो कोण अपोज खबर करनाय. तुमचो अपोज आसा. आमचो अपोज आमी पयलो आसलो, आतां ना. आतां आमी बांद म्हणटाय, पूण आमकां जावं तेच बांद. पूण बांदपाचें कोण खबर करनाय आनी काडपाचेंय कोण खबर करनाय. कोणाक पडोन गेलो ना. जाण एकलो वोटिंगाक चिंता, तेज्या मुखार वोटिंग आसतलें ते. म्युनिसिपालिटीन कंप्लेन्स येयल्या खुबशे की आमच्या नुस्तेकारांनीच केल्या, म्हटल्यार फिश मार्केटान आमची कार्या आसता तेंच्यांनी केलां की नुस्तें भायर विकता म्हणून. पूण पयलीं विकताले. 15 दीस पयलीं हांगासर आमचे साळगांवकारा कडेन न्यू वाड्यान आमी म्हाका दिसता खंयशे 10 जाणां 10 पाटले आमी एवरी अल्टरनेट डेज भरून हाडले आमच्या इन्स्पेक्टरांनी. तशेंच आफ्टर आवर्स म्हटल्यार 5 5:30 जावन 8 विकता तेका एक्चुली म्युनिसिपालिटी कांय करूंक जायना. हांवें तरी सांगलां तेंकां, सपोज 8 जावन विकता जाल्यार म्हाका पर्सनल फोन करा, हांव पुलीस धाडून तेंकां हांव सरेंडर करपाक लायता. म्हणल्यार तेंचें हांव नुस्तें घेता. पूण आजून एकूय तेंचो कॉल येवंक ना म्हाका. हांव तेंच्या कॉलाक रावता, ती भायल्या भायर कंप्लेन करतात. पूण अशें तेंच्यांनी करपाक जायना. कितें इश्यू आसल्यार आमकां येवन सांगपाक जाय. चीफ ऑफिसर आहा, म्हाजे इन्स्पेक्टर आसा, आमचे कावन्सिलर्स आहा, आमकां येवन सांगपाक जाय. तेंच्यांनी आपणाक जाय तशें करपाक जायना. हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी कितें इश्यू आहा जाल्यार म्युनिसिपालिटीक येवन सांगचें आनी सांगचे शिवाय तेंच्यांनी कसलेंच कांय करचें न्हू. आनी लास्ट टायम इश्यू आसलो की ते खाऱ्यावाड्यार फूल लेन आसता थंयसर नुस्तें विकता म्हणून हांव पर्सनली विजीट केलो. 4-5 वेंडर आसले थंयसर, ते आयसींग करतात. थंय नुस्तें विकनात, ते ते आयसींग करतात. हांव पर्सनली विजीट केलें आनी म्हाका दिसना की नुस्तें खंय तरी चड अशें भायर विकता. पूण विकता जाल्यार आसतलें की आफ्टर 8. पूण ते नुस्तें सुद्दां तेच बोटीकारूच दिता. ते बोटीकारूय तेंचे सोयरे आसा, तेंच्यांनी इंटरनल तेंचे इंटर कनेक्शन हें आसा. तेंच्यांनी समज सोल्युशन काडल्यार तेका हेजें सोल्युशन येतलें. हो म्युनिसिपल मार्केट खूब दीस जाले, थोडे टॅक्निकल इश्यूज आसले, तेका लागून म्हाका हें इंजिनियरा कडेन डिस्कस करपाक जाय. आनी हे खातीर आमच्या यू डी मिनिस्टरानूय खंय तरी आमची दखल घालपाची गरज आसा. सपोज तेणी कालुजान आमच्या लोकल एम एल एन मेळोन समज हे इश्यूआक फुडें धुकल्ल्यारूच हो इश्यू बेगींतले बेगीन सॉल्व जातलो.